मडगांवां हालींच जाल्ल्या जुलूस वेळार काडिल्ले मिरवणुकेत दोग जाणांनी भारतीय तिरंग्याचो अपमान केल्ल्याची कागाळ फातोर्डा पुलिशेंत बजरंग दलान केल्या। तिरंग्याचो अपमान करपी गोंया भायले आसात जाल्यार तांकां तडीपार करचे अशें दलान मागलां। फाटीचो जुलूस जालो पळय तेजेर एक कोण ते आतां भुरगे खबर ना अशें इन्फॉर्मेशन येयल्यार ते लागीं जे दवरले एरियेन रावता रुमडामळ एरियेन तितूंतल्या थोड्यांक तेंच्यांनी आतां हो इंडियेचो फ्लॅग पळय अशें खंयचेच कम्युनिटी करपाक मेळना, हें रॉंग करप अशें करप म्हटल्यार अशोका चक्र काडून एडिट करून तलवार काडला आनी तेजेर कितें बरयलां कितें तें खबर ना आमकां। सो हेंकां कलेक्टरान परमिशन कशी दिली हें करपाक इतलें जायसर हेजेर इतलो बोवाळ व्हडलो जावपाक शकता आनी हेज्या मुखारूय जातलो। आतां आमी PIक ऑलरेडी दिल्ले आहा, हेंकां जाता इतले बेगीन हाडा आनी एक्शन घेया। आनी हांव मागतां होम मिनिस्टर जो आहा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन हेंचेर कडक कारवाई जावन हेंकां जाता इतले बेगीन भितर उडोवपाची प्रयत्न करपाचे आनी हेंचेर इतली कडक कारवाई करपाची नेक्स्ट टायम अशें गोंयांत घडचें न्हू म्हणून, कित्याक हेज्या पयलीं अशें केन्ना गोंयांत जायनासलें। थोडेशे आतां भायले हे जे कोण येवन रावल्ले आहा खंयचे कम्युनिटीचे हांव तेंचें नांव घेयना ते आतां थोडे आहा तेंचे करपाक लागले। तेंकां असले करपाक कोण शिकयता हेंकांय हाडपाची सामकी गरज आहा आनी हेंचेर कडक कारवाई करून तेंकां तडीपार करपाचें हांव इतलेंच मागता हेंचे कडेन हेंचेर कडक कारवाई करून तेंकां तडीपार मार हांगाच्या। हेजे नेक्स्ट टायम अशें फुडल्या वर्सा सुद्दां जुलूस जावं कितें करप बरें करया, देवाचें काम करता बरें करता तुमी, पूण अशें करप म्हणल्यार सामकें रॉंग।